आईचे मीस बेटोयला बरी भलायकेक पासत फिलोमेना बरेटो आनी दुसरें इंतेसांव दिनवासनेचे दोमिंगोज क्रूज बरेटो आनी फामील केरेत भाशेन सायबीण मायचे मजतीन देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. त्याच बरोबर आयज रिगन मार्टिन्स, मारिया पाचेको, ग्लायव डिसिल्वा आपलो 21वो वाडदीस समारंभता. डेलिशा कार्दोजो आनी धाकटुल्या भुरग्यां वेलेन्सिया फेर्नांदीस पयलो वाडदीस समारंभतात. तांचे सगल्यांचेर सायबिणीचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसान मागता. केरेत भाशेन भुरगें बाळ काजारी जिवितान ना तांकां आमी हें नवें भेटयलां. देवान तांचेर खरेंच आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसान तांचेय पासत हांव मागतां. दुर्गा आनी सुकालदें ह्या वाड्यांतलीं भाव भयणां ही मांडावळ करता दर एका ह्या वाड्यांतल्या कुटुंबाचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. जीं परदेसांत आसात, जीं अमेरिकाकूय आसात आनी जायते ह्या दिसांनी त्रास भोगतात तांकांय देवान राखूंक सांबाळूंक ह्या मिसान तांचे पासत मागतना आमची खासगी मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. आयज आमचे मदें फादर आल्बान फेर्नांदीस हाजीर आसा. कुटुंब सेवा केंद्राचो डायरेक्टर तो आनी जायते कुटुंबा पासत बरेपण शिंपडायता आमचे गोंयचे डिओसिसीन. देवान ताकाय तुमच्या नांवान आमी माये मोगाचो येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या न्हू आयच्या बदलतल्या संवसाराक कुटुंबीक जिवीत जिवंक सोंपेपण न्हय, पूण कोश त्रास उपरासतात तेन्ना भावात बरवसो सांबाळूंक कठीण जाता. एकचाराची बुन्याद गोड जेजून नासल्यार कुटुंब कोसलून पडूंक जाता. मोगा सेवेच्या देण्यांनी कुटुंब बांदुया. मोगाच सेवेच्या दाग्यांनी कुटुंब बांदुया. जेजूचे बरवशाची मनशां जावुया. हो ह्या 8व्या नोवेनाचो विशय मनान दवरून आमचें कुटुंब एकचाराचे आनी मोगाचे जावंक ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आयज आमी भुरगें बाळ नासलोल्या जोडयां पासत मागता. बरवशाचे सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकून तांच्या जिवितांनी भुरग्याचें देणें फावो करूंक कुशालकायेन तांचें जिवीत भरूंक तांचे पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. नापुरबाईच्या भावा भयणांनो, आमकां सगल्यांक आमचो कुटुंब म्हत्वाचो, मोगाचो, आपुरबायेचो आनी ह्या खातीर आमी सगलीं आमच्या कुटुंबा खातीर आमी वावुरता. आमच्या कुटुंबा खातीर आमी कोस सोंसता आनी आमकां सगल्यांक जाय की आमच्या घोराबे जेजूच्या पवित्र नाजारेच्या घोराब्या सारके जालेले. देखून आमी आवयो सायबीणमांचे भाशेन जावंक वावुरता. पूण आमच्या बागेन जुसे आमचे पापूय ताची देख घेवंक आमी वावुरता आनी आमच्या भुरग्यांक आमी जेजूचें चित्र तांच्या दोळ्या मुखार दवरता आमच्या गोराबे शेगुणी गोराबे जावचे खातीर. पूण जे भाशेन आयचे भयणीन आमकां सुरवातेच्या उतरांतल्यान उगडास केला, सोंपें न्हय तें. ह्या आधुनीक काळार वेगवेगळे तरेची आव्हानां येतले कडेन आमी खाला पडोवंक शकता आनी त्या पासत तो विशय म्हत्वाचो आमकां बोगोर बोगोर उगडास करपाक की मोगा सेवेच्या दाग्यांनी, ल्हानविकायेच्या बोगसोण्यांच्या असल्या बऱ्या शेगुणांनी जेन्ना आमी आमचें कुटुंब वाडूंक आमी वावुरता देवाचे कृपेन, तेन्ना ते कुटुंब शेगुणी जातात. तर आमकां सगल्यांक ह्या बरवेशाचे सायबीणमांचे परबेक आमी तयार जाता आसतना हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडटा तेन्ना आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबा खातीर मागुया. आमी आमची जबाबदारी बरे भाशेन पाळच्याक, मोगा सेवेचें वातावरण आमच्या घोराब्यांनी आमी अदीक वाडोवच्याक.
नस्कोतायेन आमी कांय पावटी चुकता आमी ल्हानविकायेन जियेचे सुवातेर व्हडपण गोडे संवसारी आशा जाल्या मागण्याक आमी सारको वेळ दिनात खरो मोग निवून गेला एकामेकाची सेवा चाकरी करच्याक आमकां ल्हानविकाय नाशिल्ल्यान आमचे गोडे घोराबे हे वाटेन ते वाटेन घाला पडल्यात दूख धरून आमच्या पातकांची आमच्या सोखतायांची देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट जाल्यारून बरें ते सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थया सायबिणमाचे मुजतीन आमचे घोराबे बापाच्या हातांत घालुया सर्गींच्या बापा तुजे विचित्र मांडावळीन कुटुंब तुवें मनशा समाजाची बुन्याद करून दवरलें संवसारांत जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमचीं कुटुंबां मोगान आनी विद्यापणान वाडूं आनी सर्गी तुजे मोहिमेवंत भुरग्यां बरोबर तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत संतोशान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक बागीबोंद पावलून कोरीतकाराक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप भाव भयणीनो मोग म्हळ्यार सोंसणीक आनी दोयाल मोग बसता थंय नाटकाय ना बोडाय ना गौरव ना मोग माणसुगेची शीम उतरोना आपलो आदाव सोडिना राग दवरिना वायट घेतलां तें मोनांत बालगिना दुसऱ्याच्या वायटांत मोग कुशाल जायना पूण स्वतांत कुशाल जाता मोग सगलें भोगसूंक सगलें सोत मांदूंक सगल्यांचो बोरवांचो दवरूंक सगलें सोंसूंक तयार आसा देवाचो संदेश दिवचें देणें सोरतलें आठव्यो भासो उलोवचें देणें नोपयत जातलें वेदीचें देणें सोंपतलें पूण मोग कोदींच सरोना देवाचें उतोरें
ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. म्हणुया, म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. तुका शेरोणा येता सर्वेस्परा म्हाका कोदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडोय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवंक आयक, म्हजें तारण कोर. जबाब, म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. सर्वेस्परा म्हजें कोडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कोडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नोश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बोरवांसो. म्हजे तोंडणी पिरायेर तान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतान तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांतसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोंडणी पिरायेर तान तूं म्हाका शिंकयत आयलाय. आजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोटलें. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. एका कुर्ड्याच्यान दुसऱ्या कुर्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय कोणान पडचेनात. शीस आपल्या गुरू परोस व्हरतनूय शिकून पूर्ण जालोलो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसोर तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणू येत, आरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसोर काडूंक तुका निवळ दिश्टी पडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. Wakani tuka Krista. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, 2 दीस जाले कोणें म्हाका वॉट्सॅपाचेर एक घोडणी धाडली. तुमी घोडे ती वाचल्या आसतली, तुमकां आयल्या आसतली ती. तो आपल्या हॉटेलांत जेवणाक बसलेलो. ऑलरेडी एक बरीशी स्टेक ताणें ऑर्डर केल्ली. व्हेरी रीच मॅन.
पूण जेन्ना तो आपली इश्टेक खावपाक वेता तेन्ना कोणें तरी ताका म्हणलें, कॅन आय हॅव लंच वीथ यू? म्हज्यान तुज्या सांगाताक जेव येता? ही वॉज सरप्रायज. तो म्हणपालो कोण? तो आपूण एकटोच जेवतालो जाल्यार कोणें म्हाका म्हणलें अशें. जेन्ना पळोवंक तेन्ना गेलो तेन्ना ही सो यंग गर्ल, 11-12 वर्सांचें एक भुरगें बाबडें, बट वॉज होमलेस, मेळ्ळें सारकें, सारकें न्हेसूंक ना, ताचें न्हेसप ना सारकें चिकलाचें. आनी जेन्ना हो मनीस थंयसर जेवूंक तयार जाला आनी हें अकस्मात भुरगें थंयसर भितर सरलां म्हणून जेन्ना वेटर्स आसलेले ताका गमलें तेन्ना पयलें तेन्ना ताणें ती सगळीं थंयसर आयलीं ताका कुशीन काडपाक. आनी जेन्ना ती आयलीं तेन्ना ह्या मनशान तांकां म्हणलें खंय आडायलें खंय नाका म्हणलें खंय ताणें ताका व्हरोंक दिवंक ना. आनी ताणें खंय त्या चेडवा लागीं विचारलें खंय, वॉट इज युअर नेम? तुजें नांव कितें? आनी ताणें म्हणलें खंय एन. तेन्ना खंय ताणें खंय ताका खंय ताचे ऑपोजीट मुखार आसलेले कोदेलाक बोट दाखयलें, म्हणलें खंय बस, थिंगा बस. चेडूं बाबडें बसलें, ऑल नर्वस दुबाविरेत आयकलें. आनी ताणें खंय वेटराक आपयलें खंय आनी म्हणलें खंय जें कितें हांवें ऑर्डर केलां तुवें म्हाका जें कितें हाडलां तें ह्या भुरग्याकूय हाड. हांव खाता तोच स्टेक तसलोच ह्या भुरग्याकूय हाड. आनी गेट हर अ वॉर्म ग्लास ऑफ मिल्क. एक दुदाचें गरम ताका एक ग्लास दूद हाड. मोगाच्या बाबा बेनानो ताणें तें हाडलें म्हणटून आनी हाडून म्हणटून मागीर उपरांत ती दोगांय बसलेले आसतना तांचे ते गजाल्यो कॉमेस जाली. आतां म्हणटच ह्या मनशान ताचे लागीं विचारलें, तुजी माय पायकूय आसात? वेर आर युअर पेरंट्स? आनी ताणें म्हणलें खंय 2-3 वर्सां जालीं म्हजो बापूय मेलो, कंस्ट्रक्शन हातून काम करता आसतना तो सोंपलो. आनी तें सोंपले उपरांत म्हजी आवय आनी म्हज्या सांगाताक आनीक रावली ना. शी ऑल्सो डिसअपियर्ड. हांव नोको खंय गेली तिवूय नाच जाली. हांव म्हजे शेमाय सांगाताक रावतालें. माय ग्रँड मदर वॉज टेकींग केअर ऑफ मी. पूण आतां एक सुमन जालें, तिवूय मेली. आय फील लॉस्ट, एबँडन्ड. म्हाका म्हजें म्हणटात तें कोण ना जालां. आनी असल्या वेळार खंय हेवूय मनशाकूय ताच्या चुरचुऱ्या दिसले. हांव हें सगलें तुमकां सांगूंक हांव सोदिना कित्याक ती बरी व्हडली लांब आसा गोडणी. पूण जेन्ना हें सगलें ताणें आयकलें उपरांत खंय ताकाय खंय आपल्या भुरग्यापणा वयलो उगडास आयलो. बिकॉज एट वन टायम ही ऑल्सो वॉज लायक अ होमलेस. जे सुवातेर भुरगीं आपल्या शेमाशी रावताले अंडर द ब्रीज वाय, थंयसर तोय रावलो. पूण ताचे फुडाराचें पावल दुसरेच वाटेन गेलें आनी तो आपल्या जिवितांत वयर सरलो. कडे कोस त्रास काडून तो वयर सरलो. आनी टुडे ही बिकेम वन ऑफ द रिचेस्ट मॅन व्हिएतनाम. हांगासर हो ची मिन सिटी म्हूण आसा, हांगासर घडलेली घडणी. उपरांत मोगाच्या बाबा भयणानो ताणें ताका म्हणलें खंय सगळें आयकलें उपरांत, वूड यू लायक टू कम एंड स्टे वीथ मी? आय एम एलोन. तो 60 वर्सांचो पिरायेचो आसलेलो तेन्ना. चेडूं बाबरें सगळें टोटाकलें. बट शी हॅड नो अदर चॉयस. ताणें म्हणलें येस, आय वूड लायक टू कम. आनी ताणें मागीर ताका आपल्या घरा व्हेलें. ताका बरेंशें इस्कॉलान घातलें, शिकयलें ताका. पूण हें सगलें करता आसतना न्हू त्या भुरग्याक सोंपें जावंक ना. बिकॉज आपलें जिवीत जेन्ना ताणें एका ब्रिजीचेर सोंकलाक, शी लेफ्ट एज अ होमलेस. म्हणल्यार ताका जायत्यो वस्तू शिकोवच्यो पडल्यो. हाव टू सीट, हाव टू टेक केअर ऑफ हर बेडींग, रोप धुवपाचो, कशें जेवपाचें, कशें इस्कॉलाक वचपाचें, येवपाचें, हें सगलें ताका शिकपाक पडलें. पयलें खूब त्रास जाले. तें अशें करता आसतना पासून वन ऑफ द मेड्स हाचे मेडान पयलें तें चोरून खाता तें. शी वॉज यूज टू दॅट कायंड ऑफ अ लायफ. आनी जेन्ना ही मेडान जेन्ना ताका तापयलें आनी मार घालो तेन्ना ह्या दोनयान ताका सांगलें, प्लीज डोंट डू दॅट. तें नoko, तें भुरगें तें. शी इज नॉट यूज टू दीस लायफ म्हणून. असल्या अपुरबायेन, असल्या मोगान, असले सेवेत चाकरेन मोगाच्या बाबा भयणानो हें भुरगें वाडलें. टुडे शी हॅज बिकम वन ऑफ द वाडटा शी ग्रॅज्युएटेड. आनी ताचें ग्रॅज्युएशन जाता आसतना खंय ताणें त्या भुरग्यांक सांगलें खंय, टुडे हू यू सी आय एम वॉज नॉट वॉट आय वॉज वेन आय वॉज स्मॉल. आज घडये तुमी एक व्हडलें ग्रॅज्युएट म्हणून पळयतात म्हाका. हांव खरेंच शिकलां, पोरजोडेत जालां. पूण आज जें कितें हांव आसा तें कोणाचे तरी दोयाळायेक लागून आसा. कोणें तरी म्हजेर चुरचुऱ्या केले, म्हजी सेवा केली, म्हजो मोग केलो. हांव ताचें कोण आसलेलें. पूण ताणें मनीसपणाची नदर पडयली आनी मनीसपणाचे नदरेन ताणें म्हाका वयर काडलें. आनी त्या पासत हें म्हजें एक सपन आसा. म्हाकाय जाय एक फावंडेशन कॉमेस केलोलें. And that is what I'm going to do. That is my dream. हांव एक फावंडेशन कॉमेस करूंक सोदतां. Can I eat with you?
आनी म्हज्या फावंडेशनाक म्हजोच बापूय तो आतां ताचोच बापूय कहो जाल्लो तो म्हणटा ही प्रॉमीस दॅट ही वील गीव 30% ऑफ हीज फॉर्च्यून. आनी तुमचो जर तर आदार आनी सहकार म्हाका मेवलो जाल्यार ह्या फावंडेशनांतल्यान हांवूय दुसऱ्यांचो मोग करूंक सोदतां, हांवूय दुसऱ्यांची सेवा करूंक सोदतां. जें कितें हे मनशान आपले दोयाळेन आनी मोगान म्हज्या सोबें केलें आनी म्हाका हे दर्ज्यार पावयलें ते भाशेन संवसारांत जायतीं जाणां माय पाय नासलेलीं आसात, होमलेस आसात, ऑन द स्ट्रीट्स दे आर लिवींग. म्हाका तांच्या पासत कितेंय तरी करपाक जाय. आय वॉन्ट टू सेंड देम ऑल्सो टू स्कूल. ती शिकपा खातीर हें म्हजें सपन हो म्हजो हावेस. म्हाका बाबा मिनानो आमी न्हू नोवेनां करतात तेन्ना बरे बरे विशय काडटाय आनी आयचोय विशय जो आमी काडला तो विशय आमकां नवो हो म्हणून न्ही. आनी आमी आयज परमेश्वराची सायबीणमाची परब करता ती आतां आमी चुकोन कोत्तात तशें म्हणून पयले फावटे म्हण न्हय, पूण खरेंच सिरियसली आमी दर एकल्यान नियाळ करपाक जाय, चिंतूंक जाय वेर आर वी हेडींग. वयतात काय आमी, कितें करतात काय आमी. एक जेन्ना हो विशय आमी नियाळटाव तेन्ना बोरव्याशाच्या सायबिणीक आमच्या दोळ्या मुखार आनी परब समोर उमताव तेन्ना मोगाच्या बाबा मेळना आमी खंय तरी वचपाक जाय. आमची दिशा हूंय काय ती आनी दिशा आमकां बोरव्याशाची सायबीण दाखयता. तेन्ना पोरबेच्या दिसाक आमी तो विशय घेता तेन्ना दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू एचीव. ही 9 दिसांची तयारी. आमी एका दिसा कडेन एक विशयांचेर आमी नियाळ करता, पूण असो नियाळ जरी तर आमच्या काळजान जरी तर तो बसोना आनी एट द एंड ऑफ द डे जरी तर हांव म्हाकाच जरी तर विचार मांडिना आयज कितें घडलें काय म्हज्या जिवितांत. आनी आज मती करून जेन्ना आमी आज कुटुंबा वयर आमी नदर मारता तेन्ना नियाळ करता तेन्ना आमी जरी तर हें जरी तर आमच्या मनांत एक विचार येयना म्हजो घराबो पावला खंय काय. वॉट हॅव आय डन फॉर माय फॅमिली. जेन्ना ह्या मोगाच्या सेवेच्या दाग्यांनी जेन्ना आमी म्हणटा आमचो घराबो बांदुया, आमी जेजूच्या बोर व्याशाची मनशां जावुया तेन्ना मोगाच्या बाबा बिनानो वी नीड टू रिफ्लेक्ट. आमी चिंगाळून चिंतूंक जाय आनी हें करच्या खातीर दुबावेर आयच्या देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आसा. हांवें शिव वर्तमान आलोवंक ना आयच्या दिसाचें शिव वर्तमान तें, बट आय फेल्ट दॅट इज वॉट कॅन ऑल्सो बी रिफ्लेक्टेड ऑन अ फॅमिलीज. आयचें देवाचें उतर आमकां आमच्या कुटुंबीक जिविताचेर नदर मारूंक आदार दिता आनी त्या पासत ह्यो 3 केयान सुरू जातली उतरां आमच्या काळजांत आमी बसोवया. पयलें म्हणटा हांव कुड्डेपण. म्हाकाच्या बाबा मेना आयचें शिव वर्तमान सुरू जाता तेन्ना जेजून पळय वापारेन सांगलें एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. आनी आमी जाणात हाव इज इट पॉसिबल. एक कुड्डो दुसऱ्या कुड्ड्याक कहो वाट दाखयतलो. घोडे आयची घोडे लेटस्ट टॅक्नॉलॉजीन घोडे जाता आसतली ती बोडी घेवन आयज बाय जाय ते कुड्डे घोडे आमची गाडी मोटरांय चलयतात बिकॉज देवाच्या आदारान घोडे तांकां हे लेटस्ट फॅसिलिटीज मेवले कडेन घोडे आज ते मुखार पावल्यात. आज जाय ती आमची कुड्डी भावां भयणां ब्लायंड म्हणटात आमी त्या शिकल्यान त्या शिकतात, ग्रॅज्युएशन तांणी केल्यान कामाक ती वयतात. जाय तें बरें पडना, बट फॉर अ रिफ्लेक्शन आमच्या ओतमीक जिविताक आमचें म्हणो येता कॅन अ ब्लायंड लीड द ब्लायंड ना जायना तें. आनी ते पासून मोगाच्या बाबून आयज आमी दर एकल्यान आमकां विचारपाक जाय कसले तरेचें कुड्डेपण आज आमच्या घरांत भितर सरलां काय, जाका लागून आमच्या घराबे फुडें वचनात काय, आमच्या घराबेन तत्वां दिश्टी पडनात काय, देखून खंयच्या तत्वांक आमी आमचें कुड्डेपण आमी दाखयता काय, वेर आर वी ब्लायंड. आनी ते पासून तें कुड्डेपण म्हणटात तेन्ना आज मोगाच्या भाव बिनानो आमी विचारूंक जाय, नियाळ करूंक जाय, पडूंक जाय बिकॉज ऑफ दीस कायंड ऑफ अ ब्लायंडनेस. हें ब्लायंडनेस म्हणटात तें आमच्या दोळ्यांचें न्हू ना, आमच्या दोळ्यांक जरी तर मातशें कितें जालें जाल्यार आमकां रोखडें टेन्शन जाता. बरें दिश्टी पडना मरे फादर म्हाका, दोळ हाल्लेय मरे म्हगेले, घरा कोण जरी तर मातशें जालें जाल्यार बाय चोय गो दोळ्यांक कितें पडटें, मगे इश्ट आलो तें दिसत म्हाका हुस्को जाता, फूल पड मरे फादर. ते कोणान एकले सांगताले फादर म्हाका कांय दिश्टी पडना. आनी आतां मोबायल जायच मोबायल जायना फादर, मॅसेजी चोवपाक बरें येयना दिश्टी पडना. आमचो हुस्को तो कांसन तो जेन्ना असल्यो वस्तू जातात तेन्ना. पण हांव म्हणटालो असलें असल्याय बराबर आमच्या ओतमीक कुड्ड्यापण भितर सरला तातूंत हुस्को आसा काय आमकां. जे ओतमीक कुड्ड्यापणाक लागून आयज आमच्या घराबे पाड जाल्यात. आनी देखून हें कुड्डेपण म्हणटा तें आमचें कसलें कुड्डेपण काय तें आमचें कुड्डेपण जें आमी म्हणटा तें घरवाचें पोदवेचें. वी आर नॉट विलिंग टू फॉरगिव वन अनदर. आमच्या कुटुंबान सगळीं वयर सकयल जातात. कुड्डेपण म्हणटात तें आमच्या पवित्र सभेचें शिकोवण मानून घेवपाचें हें आमकां उक्तेपण ना, कुड्डेपण. आमची पवित्र सभा आमकां शिकयत आयल्या की काजार म्हणटा थंय डिवोर्स ना, सेपरेशन ना, पूण तरी आसतना आज कितलीं जाणां
आज डिवोर्स आनी सेपरेशन मागिनात काय, कितले घराबे आज पळोवंक नात काय, कितें प्रश्न सुटावे करूंक जावंक नात म्हणून. हांव सांगता तुमकां, म्हजे बगले येतात ते एग्जाम्पल्स. आनी त्या पासत मोगाच्या भावने ह्या कुड्ड्यापणांतल्यान भायर सोदतलीं काय, जेन्ना आमच्या जिवितांत वयर सकयल जातात तेन्ना बाबडे एकली सासमाय ओ एकले आवय आयजूच बाबडो कोण एकटो घरकार रडोन गेलो. फादर 15 वर्सां जालीं म्हणटात आमी काजार जाल्यार, वयर सकयल जातालेंच म्हणटात. तेका भुरगीं आसात, पूण तो म्हणटा ते बायले खंय एक आदलो एक्स आहलोलो खंय, हें सांगता मॅरेज कोसा साहेब. तो म्हणटा फादर 15 वर्सां आपणा खबरूं ना हेंगे भितरल्यान कितें चलता आसता अशें म्हण. आतां जांद्रां कमेस कळ म्हणटा म्हाका, आनी खूब भाशेन कितें कळना तें लांब सांगना तुमकां म्हणल्या भशेन. आनी शी एडमिट्स ती आहा म्हणटा, पूण एक्सक्यूज सगळे आदले ना. तूं तेदो एश कोतालो तेदो तेश कोता. फादर हांव चुकोल म्हणटा तो वय, तुवें म्हाका केन्ना सपोर्ट करूंक ना. जायत पाट जाता सुने सासमायचे मदें ना. बायलां दिसता घरकार आहाय ते कितें म्हणा जाल्यार ओगे रावल जाल्यार तूं मायंगे जालो. मायच्या हाटेन जरी तर मातशा बायले हाटेन गेलो जाल्यार मायंक तिडोक येता, ते तोंड काड जाता, तूं बायलेगे जालो आनी कोणागेच आसना तर तो. पूण आयज असो इश्यूज आमगेले आमच्या मदें. सो तो म्हणटा फादर पयर फाटीं म्हणटा म्हूज उजरांच म्हणटा, ते म्हणटा तो येयलो खंय तें व्हरपाक. तो आतां कोण आहा म्हणटा तो UK आसता मुस्ता, आतां गोंय येयलो आहा मुस्ता. तो तांकां भायर व्हरपाक येयला, घेवपाक खंय जेवणां खंय वचपाक भुरग्यांक घेवन सगळें. तो म्हणटा फादर हांव आहा कितें करपाचें, म्हाका शेड काम सोडोल म्हणटा. आनी जेन्ना तो गोंयत तेदो ना, माय आहा त्या चेडवा गेले. माय सांगता वच बाय तूं, हांव चयत खंय, वच बाय तूं खंय. हे माय आमगेल्यो हिंगा एक्स्ट्रा मॅरिटल चलता. हिंगा सायडीन प्रॉब्लेम जालो. हाय मायन बरें देख दिवपा सुवातेर आपणागे चेडवान सांगपा सुवातेर बाया तुवें कितें कोत्तें तें सारकें ना. तुगे काजार हितून तुका 3 जाण भुरगीं आहा हिंगासोर. तूं आनी कोण काजाऱ्यागे बारा भोंवता, तो आपणागे बायले को सारको ना. तेगे 2 जाण भुरगीं आहाय, तेगे बायल आहा ती एक मुठय तुगे बायल केसोरी म्हूण. मोगाच्या बाबा मेना न्हय सगळें गडबड सगळें. आनी ते पासत आज खरेंच असल्या कुड्डेपणान आज जिता काय नॉर्मल. आज जें आमी म्हणटालो जें कितें बरें न्हू तें नॉर्मल जालो. कोण कोणागेले बायले घेवन खूंय वच वयताय. आतां ती अकोल नगरो सिवील मॅरेज करून रावनाय एक कडेन तें कितें गरजे को काजार जायन वयताय. आनी उपाय ना फादर, रावपाकूय पडटें. पूण सिवील मॅरेज कोन्न गेली 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी रावताय ती थिंगा ते सायडीन. नॉर्मल जालें तें आतां. आनी असो नॉर्मल आमी जियेतात तेन्ना हें तें कुड्डेपण आज आमच्या घोराब्यांक पिड्यार करता. हें तें कुड्डेपण जें आसा तें आज आमच्या घोराबे माडयता. बिकॉज जें कितें आदीं आमच्या फॅमिलींत आहलोलें तें आज नॉर्मल जालो आसा. आनी म्हाका सेंटिमेंट दूख कितें जाता, आमगे आवय बापूय तुमगे घोराबे सांबाळल्या, तुमगे घोवा बायलांक विश्वास आसा. पूण तुमगे आज भुरग्यां मदें टावटिव जालो आसा. तांकां बोर देख दिवपा सुवातेर, बोर वाट दाखोवपा सुवातेर तांकां वायट तांकां नाका आहलो शिकोवप, तांकां बुकशाय म्हूण सांगपा सुवातेर चेड्या सांगताय ना थोड मामाज बॉय म्हणलो हाय साहेबा. आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा आज एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक दाखोवंक जातात काय. जेन्ना आमी जर तर पवित्र सभेचें शिकोवण जर तर कुड्डी तर जाल्यार पवित्र सभेचें शिकोवण आमकां खंयच्या उजवाडाक ती ओतली काय हें नियाळूंक एकदम गरजेचें. मोगाचे सेवेच्या धाग्यांनी आमच्या घोराबे भागदले जाल्यार आमी पयले सुवातेर आमच्या पवित्र सभेच्या शिकोवणेचें कडेन कुड्डेपण आयलोलें आसा. ह्या कुड्डेपणांतलें सायबीण माय आमकां भायर काड गे. कित्याक तिणें आपलो घोराबो सांबाळलो तसो आमी सांबाळूंक सोदता जाल्यार ती आमकां आसरो हें आमी शिकूंक आनी तिच्या लागीं मागूंक गरजेचें. दुसरी के म्हणटलो आसलो हांव कालतिकाय. म्हाकाचे बाबा म्हण हांगासर सगळें सकलात पडटाच. आनी ते भाशेन टुडे वी हॅव बीन चॅलेंज. आरे दोंग्या तूं कित्याक दुसऱ्यांचें किसकट करूंक पळोवंक वयतात. तुज्या हातून पाटी हाडले आसतना सगळें चुकतात आमी. सगळ्यांक आमच्यो अस्कोतायो आसात. आनी जेन्ना सगळें आमी चुकता तेन्ना पडटा तेन्ना म्हज्यान बेश्टेन दुसऱ्यांक बोट दाखोवन म्हणूंक जायना की तूं चुकता हांव बरो म्हणून ना. त्या पासून जेजू आमकां उगडास करता. तुज्या दोळ्यान पाटी आसतना तूं दुसऱ्यांचें किसोर कितें काडूंक सोदताय. आनी हें वळखून घेवपाक मोगाच्या बाबा आमकां ल्हानविकाय जाय, आमकां खालतिकाय जाय. हें वळखून घेवपाक बाबा वय हांवूय चुकता. हें आमच्या कुटुंबाच्या फॅमिलीन जर तर नियाळ्ळें म्हाका ह्या बापायचें एकदम बरें जालें. फादर हांव चुकोलो, आय वॉन्ट टू चेंज. 2 वर्सां जालीं फादर म्हणटा आय सॉ समथींग अ डॉक्युमेंटरी आनी आय रियलायज म्हणटा म्हजी चूक जाली म्हणून. पूण ही बायल म्हणटा पोत पोतून आदलेच वयर काडटा.
तुगे मायंड तेदो टेस्ट केलोलें आपण प्रेग्नंट आसतना कोण खबरू घेवंक ना मुगेली तुवें पासून एक जाप पासून काडूंक ना तो म्हणटा फादर ओय तेदो कडेन काडपाक जाय आसलोली ना न्हू चुकलो हांव पूण आय वॉन्ट टू गो हेड न्हू आमी मुखार वचपाक जाय न्हू फुडार करपाक जायो हांवें वायट उतरां उलयलें फादर केन्ना गाडी मारली फादर केन्ना फ्रस्ट्रेट जालो केन्ना तापोटूय येयलो म्हज्या हातांतल्यान फादर आनी ही शोड मी तेगे बायलेन पडटाक माला दांड्यांनी सान्यांनी तो म्हणटा फादर चोय कितें केलें तें आपणाक घास मारले सारकें गायशेंच सारकें काळें फायन तेंवूय फ्रस्ट्रेट जालें तेकाय गोडे जालें आपण आयकूत म्हणून जालें फादर तें आमचें गो बायलां मदें आमी तें समजलें हांव कांय म्हणा ताणें तशें करून केलें म्हणलें दॅट हॅज टू बी एम आय रायट गो बायलां मदें वयर सकयल जाता तेन्ना ही खालतिकाय हें बोगसोणें एकदम गरजेचें म्हत्वाचें मोगाचे सेवेचे दाग्यांनी आमच्या घरा बी आमी बांदतले त्या पासून देव आमकां उगडास करता दॅट वी आर ऑल हांव जायत पाट मॅरेज कोचा सांगता मॅरेज इज नॉट अ बेड ऑफ रोजीस तुमी जाणात तें यू आर द विटनेसीस लोकने जिवितांत वयर सकयल जातात तो आहलो तो तसो उरना तो तें आहलो तशें उरना तें चेंज जातात वयर सकयल आसता जाता पूण आमची पवित्र सभा आमकां शिकयता देवान तत्वां शिकयलो आमकां फॉरगिव वन अनदर अंडरस्टँड वन अनदर ल्हान जायात चूक तुजी जाल्यार से सॉरी मोगाच्या भावान हें गरजेचें पूण आज हांव पळयता ते भाशेन न्हू आमकां ल्हानविकाय नाका आमकां सगल्यांक व्हडपण जाय नांव जाय व्हडलें व्हडपण सगल्यांक सारकें आनी त्या पासून आमी आज व्हडपणाचेर आसात आमचीं काजारां जातात तेन्ना वी वॉन्ट बीग नेम हांव कोण हांव वरें खंय जाता गाड रेस्पेरा गाड केसो केल गो बाय म्हणटात न्ही कडेन BMW व्हडलो स्टेटस जाय आमकां तो मागीर मोबायलाचेर घालपाक जायो दुसऱ्यांक दाखोवपाक तूं अडको नक म्हाका हांवें कितें केलें तें म्हगे काजार केशें गेलें तें बँड केसो जाय ती नांव काणा साहेबां पूण नांव स्टेटस सारकें एक कडेन अयशीं आजरां कडेन बँड आहा आसतलें पूण तें न्हू हा एकले आनी अकोल म्हाका न्हवरो अकोल उलोवपाक येयलो कडेन न्हू दे डिसायडेड तेणें म्हळ्यार आपणागे फादर रेस्पेरा म्हाका देसपेज करपा नाका तेणें बाड्यांनी 60,000चो एक रेस्पेरा इस्तीत थारायलो सासमाय सांगत थंय हांवें 60,000चे 1 लाखा सकयल जावचें ना तुका जायना म्हाका सांग हांव दितां हे थंय सासमाय आमगेल्यो हें नांव जाय आमकां हें व्हडपण जाय आमकां आनी त्या पासून मोगाच्या प्रमाणे असो हांवें आतां उलोवपाचें ना असो हांवें तर उलोवपान तर सांगलें जाल्यार रे ओ कोण रे साहेब आमकां सांगत तो अशें कुमारया त्या पासून अमेरिकाक तो चार्ली कर्क म्हणटात तो मेला ताची बोबाट जाल्या सगल्याक आयकलां वॉट रॉंग डीड ही डीड हे भाशेन मारपा ताका पूण आयज न्हू डिसएग्रीमेंट म्हणटात तो ना हांव पासून चोयता म्हज्या पासून थोड्या शर्मा खंय व्हायरल जाले थिंगा थोडे बायलांनी पड कमेंट मारले आवय पूण सांगत तें कांय वांगडें न्हू तें रोसाचें म्हणाका तें मेकअपाचें म्हणाका तें रेस्पेरा इस्तिदाचें म्हणाका पूण थिंग थोडे कमेंट येयले थोड्यांक गेले आवय एक बायल आहा एके चारान गेले हो कोण आमकां सांगपाक तें देवाक उतर परगोट्टो मोगाचे बाबा भयणानो आज असलो समाज आमच्या भितर चल्लेलो आसा कोणें कोणाक सांगपाक न्हू जायना तें आनी त्या पासून हांव बापायक विनंती करता आमच्या आज घोराब्यांचेर आमी नियाळ करतात टीच आवर चिल्ड्रन टू बी सिंपल एंड हंबल आमच्या भुरग्यांक शिकूया ल्हानविकायेन तुमी जाय ते कोस त्रास काडल्यात दुबाव ना पूण तुमी आज जेन्ना भुरग्यांक दितात तेन्ना तांकां इल्लेशें शिकोयात बाबा हुंयसून येयलें तें हें कितकून येयलें तें आनी त्या पासून ती शिकनाय ते दोना ती मागीर आज गोरवान भोंवतात दे ऑल्सो तांची आयडेंटिटी मागीर ते स्टेटाचेर जाता ती मागीर कित्याक आमच्या आवय बापायन ल्हानविकायेचो खालतिकायेचो गूण ह्या भुरग्यांक शिकोवपाक आज आमी चुकता देखून आनी देरफॉर दे आर ऑल टू बी टॉट त्या पासून ती ल्हानविकाय आमी चुकतात तें थोडे फावटी आमची भुरगीं सॉरी तरी म्हणटाय चुकल जालें जाल्यार ना आम सॉरी मुळबो करू आम सुसेग आसनासलो पोटालें मूड म्हण तापोट मार पोटालें पण आतांचे माय बाय नो फादर ही इज लायक दॅट नो व्हेरी स्टाबर्न चायल्ड फादर माय ही नेवर से सॉरी कितू शिकयताय फादर तेंकां आमी आयकला फादर तो जालें काबार आयकना म्हणलें जालें आनी त्या पासून मोगाच्या प्रमाणे ही ल्हानविकाय खालतिकाय आमच्या गोराब्या जर तर आमचें नामोणें जाता जाल्यार हें गरजेचें आनी तिसरी हांव म्हणटलो आसलो मोग आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मोगाचें डेफिनेशन दिलां तें नवें न्हू आमकां जाय तो अकोल नवरो काजाराच्या समयार कडेन तें वाचप घेतात आनी त्या पासून मोगाच्या बरोबर आज मोग म्हणटात तेन्ना तो मोग इज सीन इन एक्शन खुणा त्या पासून आमी मोगाच्या सेवेच्या दाग्यांनी कुटूंब बांदूं जाय म्हणटा तेन्ना जेजूचे भाशेन बोरवेशाची मनशां जावुया
And our families are called to become tangible signs of hope. ह्या बोरव्याशाच्या वर्सान आमकां खेरीत भाशेन आपयलोलें आसा की आमच्या घोराब्यांत आमी पयलीं सद्या बोरव्याशाचे कुणा जावच्याक एका गोरकारान आपल्या गोरकानीन आपल्या गोरकाराक आमच्या आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक जाल्यार आमच्या भुरग्यान आपल्या आवय बापायक आज आमची जाणटीं कितलीं घरांत आसात निराशी जाल्यान बाबड्यान तीं बोरमोसो साहेबा तांचो सांडलेलो आसा आनी त्या पासून टेंजिबल सायन्स ऑफ होप केन्ना जातली आमी ओन्ली वेन वी लीव दीस लव हो जो अमोग आमी जियेता तेन्ना अमोग आमच्या कुटुंबांनी दिश्टी पडटात तेन्ना आनी घोडे तुमी आदीं आयकल्लें आसा जायते फावटी जायते भासांनी आमी मोगाचें जायतें सांगलेलें आसा अकोल न्हवऱ्यांगे मोग केसलो कितें कातें आनी मागीर कितें जाता तें आनी त्या पासून मोगाचें म्हण आज मोग म्हणटात तो जो आमच्या कुणांनी आमच्या जिवितांत आमच्या कुरण्यांनी असो जर तो वाडत वेता तेन्ना तें कुटुंब खेरीत भाशेन बोर व्याशाचें कुटुंब जावंक पावता आनी त्या पासून हें आयचें वाचप जें कितें मोगाचें म्हणटात तें आमच्या काळजांत घुरूंक जाय हांव सांगता अकोल न्हवऱ्यांक ताचें बरी फ्रेम करात पूट इट इन योर रूम बेडरूम एवरी टायम वेन यू गो लूक एट इट जे वाचप तुमी विचून काडलेलें जे विशय तुमी विचून काडलेलो तें करात ना वी डू एवरीथींग सगळें करतात आमी पण जे वस्तू गरजेच्यो आमचें कुटुंब सांबाळपाक त्या वस्तूंचेर विसर पडटा आय आस्क्ड देम वेन वॉज द लास्ट टायम दॅट यू सॉ युअर वेडिंग फोटोज वेन वॉज द लास्ट टायम दॅट यू सॉ दॅट वेडिंग कॅसेट आहा ना न्हू ते कॅसेटी फोटो मारला म्हणपाचो केसता म्हाका पावलो हांय साहेबा पूण हांव म्हणटा वेन वॉज द लास्ट टायम दॅट यू सॉ युअर वेडिंग फोटोज ते काडलोले ते व्हडली पॅकेज केलोली 7-8 लाखांची 10-12 जाण भोंवताले अशेंच सगळें काडपाक आनी त्या पासून ती वस्तू मोगाच्या बाबा आमचो मोग जिवो उरपा खातीर एकदम गरजेचें आनी त्या पासून सायबीण माय आमकां देख सायबीण माय आमकां उजवाड देखून मोगाच्या बाबा भयणानो आमी परबे समया न्यार कोत्ता तेन्ना इट इज अगेन टू ब्रिंग बॅक आवर मेमरीज आमी आमचो उगडास करपाक लोगनीक दिसाचो वॉट वॉज इट आनी खंय पावलें तें काय कशें जियेता काय आमी तें आनी ते हिंगा पावलेले कडेन कितें तरी म्हज्यान कितें जालां काय गोवाच्यान कितें जालां काय ना फादर आमी आयज पासून चलतात फादर आं जाता जाय ते वयर सकयल देवाक आमी आर्गां दिता देवा आमकां राखलें सांबाळली आहात ना न्हू ऑन 31st ऑगस्ट वी सेलेब्रेट द जुबली ऑफ फॅमिलीज आनी आमचें सेलेब्रेशन जालेलें हांगासर वेर्ना आश्रमांत उणेशे 800 मायल्स लोक आयलोलो आनी इट वॉज सो ब्युटिफूल माय डियर फ्रेंड्स टू सी दॅट वी हॅव सच ब्युटिफूल फॅमिलीज असले बरे घरा बी आमच्या गोंयांत दिवसेसींत आसात मॅरेज तो मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट कपल्स फॉर क्रायस्ट म्हणटाले त्या जोम्यान भितर सरलेले लोगनी जिवीत सगळ्यांक सगळें सोंपें म्हणून न्हय बट ते वी आर स्ट्रायवींग थंयसर आमकां कितेंय तरी शिकोवंक मेवलां आमी घोव बायलांक अदीक म्हत्व दिवपाक आमी पावल्यात तातूंत आमची भुरगीं बरी जाल्यांत Therefore, my dear friends, we have good families in our archdiocese. आमचे फिरगोजेंत आसात चिंचोडणेचे फिरगोजेंत आसतलीं जायतीं आमची भावा भयणां काजारे दे लिव अ गूड लायफ एकामेकाक विस्वाशी समजोतात आसात तुमचे मदें आसतलीं जायतीं फादर जायते वयर सकयल येयलां बट आय एम ब्लेस्ड म्हज्या घरकारा खातीर हांव देवाक आर्गां दिता आय एम ब्लेस्ड फादर म्हज्या घरकान्नीन म्हजे कडेन जायते पासेस काडलां दॅट इज असले घोराबे बांदूंक मोग आमकां गरजेचो म्हत्वाचो जें कितें आज आमकां सायबीण मातशें शिकयता तें आमच्या जिवितांत घालूंक वावरुया आनी जेन्ना हे भाशेन आमी चलता तेन्ना वी बिकम टेंजिबल सायन्स ऑफ होप आमी बोरव्याशाचे कोणांत जातात तर मोगाच्या बाबा भयणानो सायबीण माय आमच्या दोळ्या मुखार आमकां एक वाट दाखयता बोरव्याशाची सायबीण माय ती लोग्नीक जिवितांत तुफान येतात जायते वयर सकयल येता पूण ती आमकां शिकयता आमचो बोर मोसो आमी सोडिना जावंक आनी आमचो बोर मोसो देवाचेर आमच्या बोर मोसो साक्रामेंताचेर आमच्या बोर मोसो जेजूचेर हो जो जेजू आमच्या लोग्नीक जिवितांत आमी म्हणटा इज द अनसीन गेस्ट जो आमच्या लोग्नीक जिवीत बांदता आनी ताकाच आमी चिटकून आसत तर जेन्ना आमच्या मागण्याचें जिवीत सारकें आसा जेजूक आमी चिटकून रावता ताणें शिकयलोली तत्व आमच्या जिवितांत आमी पाळटा बक्षिता आमी एकामेकाक बेमर्यादेचे आसा ते आमी कुशीन उडयता आवय बापूय जेन्ना असल्यो कुणां जातात काल्तिकायेन ती वागतात आनी जे कुड्डेपण आयज समाज आमकां दाखयता तें आमी सोडून दिता तेन्ना मोगाच्या सेवेच्या धाग्यांनी आमचें कुटूंब आमी बांदूंक पावता आनी जेजूच्या बोरव्याशाच्या मनशां कशीं आमचें कुटूंब आमी उखलून दवरता असलेंच दर एकल्याचें कुटूंब जावचें हें बोरव्याशाचे सायबीण मायन आमकां शिकोवचें आपलो आदार आमकां दिवचो आमी सायबीण मायचेच मोजोतीन बापाच्या हातांत दवरुया
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी कुटुंबीक जिविताचें वर्तेपण पोरजेक शिकोवंक आनी देवाच्या उतरांतल्यान कुटुंब आदारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कुटुंबाचें वर्तेपण सांबाळूंक वावरूंक आनी कुटुंबांक आद येवजणू येतात तेन्ना तांचेर मारूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. वेगवेगळ्या कोरण्याक लागून कुटुंब मोडपाचे दोक्षेर पावल्यांत तांचें मन नवसरूंक कुटुंबीक एकचार सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. आयच्या नविनाची मांडावळ करतल्या दुर्गा आनी सुकालदें रावतल्या भावा भयणी सदां जेजूक आपल्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवंक आपल्या कुटुंबा नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा सारकें करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. भुरगीं जावन आसा देवाचें व्हड देणें आमकां तर भुरग्याचें देणें आशेतल्या कुटुंबाक बरवशाची सायबिणी काकलुतीची नदर घालून आपल्या पुता लागीं मागून ह्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें फावो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सर्गींच्या मगाळ बापा बोरव्याशाचे आवयक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमच्या गरजो आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यांत जें कितें आमी उतरांतल्यान उचाल्लां काळजा मनांत आशिल्लें सगळें तुज्या हातांत आमी घालता. आमच्या कुटुंबाचेर लोग्नीक जिविताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. नदी करून ज्या कुटुंबांनी दूख कोश्ट आयल्यात ज्या कुटुंबांत तुजे कृपेची गरज तांकां अदिकूच ताणें बरवसो सोडिनासतना आपलो लग्नाचो संस्कार सांबाळूंक हे भाशेन आमच्या घोराब्यांत आमी बोरव्याशाच्यो कुणां जावंक तुजीच कृपा आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भयणी बाबांनो हे मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या दवांक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा करीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या
ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारानीक सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यानीक सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वंद दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्याक वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्यावय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगोट ह्या Jesu तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगता, तुझ्या येण्याक आमी ओगरेता. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सिम्याव आमच्या दारी गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. आमची गोची जी मरून गेल्यात तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचे मीस बेटोयलां बरी भलायकी बसत फिलोमेना बरेटो, त्याच बरोबर दोमिंगोस क्रूज बरेटो ह्याय कुटुंबाचे तुजो आशिर्वाद घाल. रिगन मार्टिन्स, कार्मो फेर्नांदीस, मारिया पचेको आनी ग्लायव आपलो 21वो वाडदीस संभ्रमता तांचे सगल्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा काजाराचो दीस संभ्रमतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. भुरगें बाळ नासलेल्यांक हें भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण मागता. आमची गोची जीं परदेसांत आसात, जाय ते त्रास कोश काडटात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण मागता. आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या चिंचोणच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. अशांक वार मरिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे सांगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरबंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. अपुरबाईच्या भावां भयणांनो, काय बरी पवित्र सभा आमकां कुटुंबा बाबतींत शिकोवन दिता. आमच्या दर एकल्याच्या घराबे जावन आसात मुळावी पवित्र सभा, द डॉमेस्टीक चर्च. आनी हाका लागून आमी म्हणटा फामील जावन आसा शाळा मोगाची भावार्थाची. मादर तेरेजान म्हणलें, जरी तर तुका समाज बदलूंक जाय, गो एंड लव युअर फॅमिली. हें सगळें आमी जाणाव जाल्यार जें कितें आमकां जेजून शिकयलां, जें कितें आमच्या बाबा मागण्यांतल्यान आमी उचारता तें आमच्या कुटुंबांनी आमी हाडूंक, आमचें कसलेय तरेचें कुड्डेपण आसा तें तें पयस करूंक, ल्हान जावंक आनी खुणा जावंक आमी एकामेकाक बोगसोण्याच्यो ल्हान विकायच्यो मोगाच्यो आमच्या फॅमिलीन बरे घोराबे बांदूंक कुरपा मागून बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमां शोनोत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं.
माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या काच उतरान म्हाका भलायकी. प्रार्थया. कोणवळ्या बापा, भाग्यों तांकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोषपुरीत जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. अशें बसूया. भोबडीन आयच्या दिसा ही मिसाची भेटयला आमकां बरे तरेन प्रवचन केला. फादर अल्बानो फेर्नांदीस कुटुंब सेवा केंद्राचो वडील तो आमकां हांगासर वेळ काडून ही मिसाची भेटयल्या खातीर आमच्या सगल्या याज्ञिकांच्या नांवान फादर जोझफ, फादर जोवियर, फादर विक्टराच्या नांवान, म्हज्या नांवान आनी तुमच्या सगल्यांच्या नांवान काळजांतावन ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो उपट आशिर्वाद ताच्या वावराचेर आनी ताच्या भलायकेचेर फावो कर म्हणून मागता. आयच्या ह्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या आमच्या दुर्गा आनी सुकालदें वाड्यांतल्या भावां भयणींनी तांकांय काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा आमकां कोयर करूंक, वाजोवंक, शिनली आनी कोयरांत गावूंक आदार केल्ल्यांक सगल्यांक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेरूय मागता. म्हजे खेरीत दिनवास आमच्या सिस्टरींक जाय तो वावर कोत्ता
अदीक करून आमचे एंजल्स तयार करूंक आदार करतात. आमचे सिस्टर वल्दना बरोबर दुसरे सिस्टरी विरेला ही आमची भयण सदांच आदार करता. तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर मिसाची मांडावळ बरे भशेन करूंक आमचे PPC वॉलंटियर्स खूब वावुरतात. तांकांय दिनवासता. भायल्यान ट्रॅफिक वॉलंटियर्स आमचे जायते आसा. तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे लिजन ऑफ मेरीची वांगडी, आमचे फाब्रिकाचे वांगडी, त्याच बरोबर दुसरी आमचे हिंगासर टीव्हीचेर प्रोजेक्शन करूंक आदार करतात. तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे दिनवास अवलीश आमच्या भावाक हे व्हिडियोग्राफी करूंक तो आदार करता. यूट्यूबाचेर आमचे मीस उपरांत अपलोड करता. ताकाय आनी ताच्या वेळा आनी त्यागा पासत हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्या दिसा नोवेनाची मांडावळ करूंक सिल्ली आनी कारामोरड. फाल्यां आमचें निमणें नोवेन. आनी निमणें नोवेन देखून भाव भयणीं सगलीं येवंक जाय. आमी सजमत आयच्यान नोवेन कोबार जालें म्हणून. फाल्यां निमणें नोवेन वेस्पर्स आमचें. हांव मागतां सगल्यांनी हाजीर जावचें. हे देवाच्या उतराची ग्रेसकाय ह्या दिसांनी आमकां खूब मेळटा. आमच्या ओत्मीक फायद्याक ती घेवंक आनी सायबीण माय वरवीं आमचेर आशिर्वाद फावो जावंक आमी सगलीं वांटो घेवया. आयच्या दिसा भायर कॅन्टीन आमकां चलोवंक आदार केला. पाल्माग्रांत आनी सानमोडी वाड्यांतल्या भावां भयणींनी हांव तुमकां पाल्माग्रांत आनी सानमोडी वाड्यांतल्या भावां भयणांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जाय तो थोकोस घेवन सकाळीं ते आतां पर्यंत तुमी वावर केला. देवान तुमचेर उपट आशिर्वाद घालचो. तुमी भाव भयण्यांनी आदार केला आमकां घेवन जायत्यो वस्तू. आमी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. डॉन बॉस्को सुलकोन्ना फार्मांतल्यो आमी कॅज्यू नट्स ह्यो बियो हाडलेल्यो आसा आनी तांणी आमचेशीं दवरल्यात. तुमी घेवन तांकां आनी आमकां इगोजेक आदार करचो म्हूण मागता. आमचे दिनवास एंजल्स नेसल्यान ते आमच्या भुरग्यांक आनी तांच्या पेरंट्सांक तुमचेरूय देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां. हांगासर ऑल्टर सबर्स आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. SSVP आमच्या वांगड्याचे स्टॉल भायर आसा. थोड्यो वस्तू आसा आनी थोडें डोनेशनूय गरिबांक ती घेतात. थंय वचून तुमी आदार करचो म्हूण मागता. आमी सदांच सांगत आयला आमी फेरी आतां जातली सुरू आनी फेरी जाताना तुमचोय सहकार जाय. कालच्या दिसा आमी एक जमात घेतली हेल्थ डॉक्टरा लागीं आनी आमी जी कमिटी आमी विचून काडल्यात तांचे बरोबर जाता ते भशेन आमी नितळसाण वावरूंक जाय आनी आमी सगल्यांनी तेंको दिवंक जाय. उपकार करून मागता फेरयेंत येतना तुमची घरासान बॅग्स घेवन येवची आनी उरलेलो दुसरोय आदार तुमी फावो करचो म्हूण मागता. कित्याक आमी सगल्यांनी वावर करीत जाल्यार आमकां सोंपें जातलें. तो तुमच्याय सहकाराक आमी रावता आनी आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां मीस जाल्या उपरांत फाल्यांच्या दिसाच्या मिसाची प्रॅक्टीस आसतली आनी आयच्या दिसा जे वाडे आसले मातशे उपकार करून मागता इगोज साफ करची. उबी रावया. आयच्या दिसा तुमच्या सांगाता मिसाची भेट भेटूंक सोयीक दिल्ल्या खातीर पदवीकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली फॉर युअर प्रेयर्स. आमकां सगल्यांक मागण्याची गरज आसा. प्लीज प्रे फॉर अस आमच्या वावरा खातीर आनी आमी तुमच्या पासत मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात. मोगा सेवेच्या दाग्यांनी कुटुंब बांदूंक आनी जेजूच्या बरे वेशाचे मनशान जावंक क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार